The Fonda Municipal Council has initiated action against shopkeepers with overdue rent, sealing 5 shops today. Chief Officer Anand Nayak confirmed the move and warned that further non-compliance would lead to similar measures, following a recent council decision to address outstanding dues. आमची पयर ऑर्डिनरी मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक अशें डिसायड जालें की आमकां मुन्सिपालिटीक जवळ जवळ मोर दॅन 3 crores 3 कोटी वयर आमकां हे पयशे मुन्सिपालिटीक घेवपाचे आसा आनी ते प्रमाणे आमी पयली फेज जी बस स्टँडार आमची 29 दुकानां आसा मुन्सिपालिटीची आनी त्या दुकानाक जवळ जवळ म्हाका दिसता ड्यूज 75 लाख सुमार आमकां फक्त बस स्टँड ही जी 29 शॉपां आसा 29 शॉप्स बस स्टँड जी आसा इंदिरा मार्केटान ते 29 शॉपाचे आमकां नियरली 75 lakhs आमकां घेवपाचे आसा. आमी कितें केलें की कावन्सिलान डिसायड जालें की सगळ्यांक तांकां नोटीस ऑलरेडी पयलीं धाडलेल्योच आनी आमी कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की जे ड्यूज आहा ते जाता तितले ताणें बेगीन भरपा जाय. कित्याक ही बरी वर्साचे आनी रेंट कशें आशिल्लें तांकां हें आतांचें रेंट न्ही. जे रेंट 1000 रुपया जे 800 रुपया अशें रेंट आशिल्ले जे शॉपार पळय ते चलयता न्ही तेंचे एक एकटो 2.5 लाख 5 लाख एकटो 10 लाख एकटो 12 लाख अशें. आनी कोणे कोणे जी दुकानां सुद्दां घेतल्या न्ही थोडे उजगांवचे आसा कोण दुर्भाटचे आसा आनी खंयचे अशे जेन्ना न्ही आमी पळयल्लें अशें हे लोकांनी अजून पर्यंत पयशे इतले लाखांनी रुपया आमकां मुन्सिपालिटी आनी आसा. फक्त इंदिरा मार्केटाचो कुडको याद जालात 29 शॉपाचेर ताबडतोब आमी पयलीं एक 4-5 दुकानां सील केलीं. सील केल्यानंतर ते म्हाजे कडेन सुद्दां हांगा पावले आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. परत रिक्वेस्ट करता मातसो टायम घेया तुमी सुद्दां पूण मातसो जाता तितले बेगीन हे पयशे मात फारीक करा.